नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. 11 आनी 12 मार्चाक मॉरिशसांतल्या 2 दिसांच्या भेटी वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आपल्या मॉरिशस समकक्षा वांगडा वेगवेगळ्या प्रकल्पांचें उक्तावण करतले. ह्या प्रकल्पांत नागरी सेवा महाविद्यालय आनी क्षेत्र भलायकी केंद्र हांचो आस्पाव जाता. हे प्रकल्प भारताच्या आदारान बांदिल्ले आसा. आकाशवाणी न्यूजा कडेन उलयतना मॉरिशसांतले भारताचे उच्चायुक्त अनुराग श्रीवास्तव हांणी भारत आनी मॉरिशस हांच्या मदीं गतीशील आनी द्विपक्षीय संबंद आसात आनी प्रधानमंत्री मोदी हांची भेट दोनूय राष्ट्रां मदल्या नात्यांक घटमूट करतली आनी हो संबंद नव्या उंचायेर व्हरपाक मदत जातली अशें तांणी सांगलें. मुरगांव मतदारसंघांतल्या बायणा दर्यावेळेर पयलेच फावट घडोवन हाडिल्ल्या आध्यात्मीक महोत्सवाक काल सांजेवेळा ब्रह्मेशानंदाचार्य आनी स्वामी काल सांजेवेळा वास्को शारांत पावले तेन्ना पंचायत मंत्री माविन गुदिनो आनी वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी तांकां येवकार दिलो. वास्कोचे ग्रामदैवत दामोदर देवाचें दर्शन घेवपाक पावले तेन्ना शेकड्यांनी हाजीर आशिल्ल्या बायलांनी तांची ओवाळणी केली. उपरांत मिरवणुकीन सगळे स्वामी बायणा दर्या वळेकडेन वचपाक भायर सरले. बायणा वेळेर मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी तांकां येवकार दिलो. सुमार 10,000 भक्त गणांची ह्या महोत्सवाक उपस्थिती आशिल्ली. आमदार संकल्प आमोणकार हांणी काल सकाळीं मुरगांव मतदारसंघात वैजकी शिबीर घडोवन हाडिल्लें. शिबिराचें उक्तावण करून हाजीर आशिल्ल्या मुखार उलयतना मंत्री राणे हांणी मुरगांवच्या उदरगती खातीर आमदार आमोणकार करता ती तोखणाय करपा सारकी आसा अशें म्हळें. तांची मागणी विचारांत घेवन सरकारान मुरगांवांत 20 कोटीचें हॉस्पिटल तशेंच डायलिसीस सेंटर उबारपाक मान्यताय दिल्ल्याचें तांणी जाहीर केलां. आमदार संकल्प आमोणकार तशेंच गोंय वैजकी म्हाविद्यालयाचे डीन डॉ. शिवानंद बांदेकर हांचो ह्या वेळार उलोवप जालें. सुमार 600 जाणांनी ह्या शिबिराचे लाव घेतले. चवथ, दिवाळी, होळी ह्यो सगळ्यो गोंयच्यो परबी मदली एक होळी आयतारा 14 मार्चाक जरी आसली तरी 12 म्हालांनी विविध सुवातींच शिगम्याक 8 मार्च सावन सुरवात जाल्या. पयर सावयवेऱ्या मांडावेले देवतेक गाराणें घालून आनी नमन करून पारंपरीक शिगम्याक सुरवात जाली. साळांतले गडे, ठाणेची घोडेमोडणी, झरमेचो चोरोत्सव, मळकर्णेचो शेणी उजो, सांगेचो वीरभद्र हे गोंयच्या शिगम्याचे फामाद उत्सव. गडे, घोडेमोडणी आनी चोरोत्सव येवपी कांय दिसांनी सुरू जातले. पिळगांवचे गडे 11 मार्च जाल्यार साळ गडे 15, 16 आनी 17 तारखेक जातले. दर वर्सा प्रमाण अंदूय पर्यटन खात्यान शिगमोत्सवाच्यो तारखो जाहीर केल्यात. अंदू गोंयांत 15 मार्च सावन शिगमोत्सवाक सुरू जातली. पणजे सयत सगळ्या शारांनी चित्ररथ मिरवणुको जातल्यो. गोंय सरकाराचे राजभास संचालनालय आनी गोंय कोंकणी अकादेमीन आयज कविता उत्सव कार्यावळ आयोजीत केल्या. ज्ञानपीठकार रवींद्र केळेकार आनी डॉ. मनोहरराय सरदेसाय हांच्या जल्मशती वर्सा निमताची ही खाशेली कार्यावळ केरी 70च्या विवेकानंद ज्ञान मंदिर हायस्कूल सभाघरांत जातली. कार्यावळीचे मुखेल सोयरे म्हणून ठाणे सरकारी माध्यमीक शाळेचे प्राचार्य काशीनाथ नायक हाजीर आसतले. कोंकणी अकादेमीचे प्रभारी अध्यक्ष वसंत भगवंत सावंत, गोंय कोंकणी अकादेमीचे कार्यकारी वांगडी गोपीनाथ गावस, विवेकानंद शिक्षण संस्था अध्यक्ष नामदेव अर्जुन गावस मानाचे सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. ह्या कविता महोत्सवांत शाळेचे विद्यार्थी डॉ. मनोहरराय सरदेसाय हांच्या कवितांचें सादरीकरण करतले. तशेंच कांय आमंत्रीत कवी आपल्यो कविता सादर करतले. रवींद्र केळेकारांचें साहित्यीक योगदान तशेंच तांच्या जिविताचेर आदारीत टेलिफिल्म लेगीत विद्यार्थ्यांक दाखयतले. फेब्रुवारीच्या निमणे सप्तका सावन गोंयांत तापमान वाडत आसा. मार्च म्हयन्यांतले पयले 10 दीस तापमानांत वाड चालूच आसा. 8 ते 10 मार्च ह्या दिसांनी गोंयांतलें हवामान उश्ण आनी दमट आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान परगटायला. ते प्रमाण ह्या 3 दिसां खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. हाकाच लागून मार्च म्हयन्याच्या पयल्या 10 दिसां खातीर उश्णतायेचो येल्लो अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.